मुखेल ओळ, तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळें तुजें जातलें. नियालाक आदार. मनीस देवाच्या रुपण्या सारको एक सुंदर रचना. देव आपल्या रचनेक पवित्रपणान जिवंक आपयता. देव तर पवित्र जाल्यार आमी दुसऱ्या देवांक वा देंवचारांक कित्याक नमस्कार करुया. जेजूकूच आमच्या जिव्या देवाक जिविताचो मास करून पयलो आनी वयलो जागो ताका दिवया. जेजूकूच नमस्कार करून फुडलें जिवीत जिवया. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तशें जाल्यार जेजूकूच नमस्कार करून ताकाच सरपटून हांव म्हजें जिवीत पवित्रपणान जियेतलें. लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा, जेजूकूय आमचे भाशेन ताळण्यान आयिल्लो. देंवचार खूब वावुरलो जेजूक बुलोवन पातकान घालूंक, पूण जेजू शेवटाक पर्यान जैतिवंत जालो. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तकान मोइजेस सगळ्यांक उगडास कोत्ता कशे तरेन देवान आमकां राखलीं आनी सांबाळलीं आनी शेवटाक सालामतीन बासायलेल्या देसान सुरक्षीत पावयलीं. जिवीतभर देंवचार वावुरता आमकां पातकान घालूंक. जायते फावटी आमी भुलतांव देंवचाराच्या ताळण्यान असल्या वेळार जेजूकूच चिटकून रावया. प्राचीन काळान आमी भितर सरल्यान मागणें, उपास, डणवण करून आमच्या सगळ्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक जेजूक आदार आनी कृपा मागुया. म्हजो थाराव. देवाचेरूच आमचो बावाट दवरून ताका आमी सदांकाल नमस्कार करूंक जेजूची कृपा हांव मागतलें.